देवाच्या पोळ्यांक म्हाका फावो नासतना मोच्या पाद्रीपणांक 43 वर्सां ह्या दिसा ओतम्या मोच्या गायोन कोर देवाचे उपकार आठोय ओतम्या मोच्या गायोन कोर देवाचे उपकार आठोय. मंगळ भाव भयणीनो, आयज 1978 वर्सा म्हाका पाद्रीपणाची ऑर्ड मेळ्ळी. हांव देवाक आर्गां दितां. मागात म्हजे पासत 43 वर्सां हांव पाद्री आसां. देवान म्हजेर बेसांव घालून म्हाका सांबाळचो, म्हाका राखचो म्हूण खेरीत भाशेन ह्या मिसान मागणें करात. आयज आमी आर्गां दिवया दुखेस सायबिणीक. तेच परी एरल लोबो हाचे बरे भलायके खातीर मागणें करुया. तेच परी डॉक्टर मारियो आंद्रादे हाच्या आत्म्या पासत मागुया. हो जावन आसा पयल्या वर्साचो उगडास. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दूख दोडतेल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर. तूं पातक्यांक खापोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक खापोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक खापोवंक आयलाय. क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर. चड पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावोवंक प्रार्थुया. भोव काकूतकारा देवा, पासकांचो गुट समोरून आमकां मेळ्ळां तें नवें जिवीत सांबाळूंक आनी वाडोवंक तुज्या आज्ञाच्या मार्गार आमकां थीर करून दवर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. धर्मदुतांक मात तम सोबे मुखार हाडटोच महायाज्ञिकान तांकां विचारलें, ह्या नांवान आनीक शिकोवण दिना जावंक आमी तुमकां खोर शिडकावणी दिली. तो तुमचे शिकोवणेन तुमी जेरुसलेमेचें शार भरलां आनी ह्या मनशाच्या मरणाचे आमकां तुमी जबाबदार करूंक सोदतात. प्रतिपाल करून पेद्रोन आनी दोन दुतांक म्हळें, मनशाच्या उतराक न्हय पूण देवाच्या उतराक की आमी पाळो दिवंक जाय. एका खुर्सार उमखळून तुमी जिवेशी मारलो, त्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान पुनर्जीवन केलो. ताका फुडारी आनी सोडवणदार करूंक आनी ताचे वरवीं इस्रायेलाक जिवीत बदलप आनी पातकाचें भोगसणें दिवंक
आपले पदवेन देवान ताका वयर उबारलो. ह्या सगळ्या घडण्याची आमी कोवाय आसा आनी देवान आपल्यो आज्ञा पाळटल्यांक जो पवित्र आत्मो दिला तोय गोवाय आसा. हें आयकून ते इतले रागान भरले की तांकां जिवेशी मारूंक सोदताले. देवाचें उतर हें, साबाब, दलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. आनी एक फावट दलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक तीन वाचतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. चाखून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळगोर ताच्या कोपान आसरो सोदता तो मनीस बागी. साबाब, दलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाठ वळटा, पितुमे वेलो तांकां उगडास नाच कोत्ता. बरी मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचें आयकता आनी सगळ्या आकांतांतली तांकां निवारता. साबाब, दलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. तोमास म्हाका पळयलय, देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पळय नासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवां वापरपणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. स्नान जाता जुवामान आपल्या शिसांक बडें जो वयर थावन येता तो सगळ्यांवण व्हरतो. जो प्रितुमेंतलो उपसता तो प्रितुमेचो आनी ताचें उडोवणें प्रितुमेचें. जो स्वर्गाक थावन येता तो सगळ्यांवण व्हरतो. आपणें देखलां तें आनी आयकलां, ताची तो साक्षी दिता. तरी पूण कोण ताची कोवाय मानून घेना. ताची कोवाय मानून घेता तो मनीस सत्यवंत म्हूण रुजू करता, कित्याक जाका देवान पाठयला तो देवाचीं उतरां उलयता. देव ताका मागपें सोंपनासतना आत्मो दिता. बाप पुताचो मोग करता आनी ताणें सगळ्यो वस्तू ताच्या हातांत दिल्यात. जो पुताचेर बावाट दवरता ताचें सोबें सासणाचें जिवीत आसा. जो पुताचेर बावाट दवरिना तो जिवीत भोगूंक पावचो ना, पूण देवाचो क्रोध आपल्या माथ्यार हाडटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान पेद्रू दोन सोबे आसलेल्यांक सांगता की देवान जेजूक पुनर्जीवन केलो आनी जेजू वरवीं इस्रायलाक जिवीत बदलो आनी पातकांचें बोगसणें दिवंक ताका पुनर्जीवन केलो. तर मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें उतर, देवाचो उलो आयकुया. आमी जिवीत बदलूंक प्रयत्न करीत रावुया. पातकाचें बोगसणें आमी मागुया. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू म्हणटा जो पुताचेर म्हणजे जेजूचेर बावाट दवरता ताचें सोबें सासणाचें जिवीत आसा. तर आमी जेजूचेर बावाट दवरुया आनी जेजू दिता तें सासणाचें जिवीत, खरें जिवीत अणभवुया. जेजूचेर सदांच बावाट दवरूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओडो भेटोयता प्रितुमीन दिला मनशा बावरान केला तो जातलो जिविताचो उडो सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसोरो भेटोयता दाखवालीन दिला मनशा बावरान केला तो जातलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय मोच्या भाव भयणीनो मोच्यान तुमचें बलिदान सोडपूत वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं भोव व्हडट्या देवा आमच्या मोगाळ बापा दुंपा बरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो पोरमोळ तुजे मुखार सोडून दी आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मूळ करून तुज्या बोडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानांत फावो ते पुरी वांटो घेवंक कोण बाळा येन आमकां करपा दी या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोदकाली आमी तुका वाखणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पुनोदी करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दोबाच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एकदां बरी जावन मारलेलो आनीक तो मरना पूण सासनाक आसा जिवो देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोर दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार बोदला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंद्री पवित्र कोर म्हण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे
तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Mawartaso good porgotuya Jesu melo Jesu জীবন সারা Jesu novianietolo Jesu melo Jesu জীবন সারা Jesu novianietolo. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोट म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवून बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागीवोन जुजे तिच्या पोती सांगता बागीवोन दोता आनी सोतकाली तुका मनावल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगता त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सोर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोडणीच्या सुखांत आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशानो त्रेकता. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवड चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचेर जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या
तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाचेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. Mocha deva cargam di tolo, ta cenau sodan swacantolo. Mocha deva cargam di tolo, ta cinderi ket nats visorzona. Dublyang bori korbor diuchak, koidyang sutka por got gorchak, kurdyang potunno dor diuchak, sorves poran maka dadla. Zulumank sampodlelyang sodong, kurpeco kal prochar korung, devan maka atmyan makla, sorves poran maka dadla. सोट पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेन आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेन आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तांवांच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमच्या घायिल्ल्या स्वयंबाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार कोत्ताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सरगोंडणीच्या जेवणा वरवीं आमच्या ओतम्याची गोठाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत सोडय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. सोड पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Arga sorgीच्या बापाक, arga Jesu Christak, arga povitatmyank dukes maek. Oi arga sorgीच्या बापाक, arga Jesu Christak, arga povit
पवितात्म्यांक दुखेस मायेक मोच्या पादरीपणांक यात्रेचाळीस वर्सांक मोच्या पादरीपणांक यात्रेचाळीस वर्सांक मकाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव उठोवं आमेन.